The reckless destruction of our environment, land, is being hit back by all these landslides, floods, various natural disasters. Now, in my opinion, recklessness is normally done for thrills. Here, this destruction is planned destruction for greed. When you destroy hills, when you destroy the trees on the hills, when you destroy water bodies, when you destroy the entire environment, what do you expect? Where the water to go? Desilting of nalas is not done. Desilting of rivulets are not done. Desilting of little bigger rivers are not done. But money for jaunts are there for this government. What is this government exactly trying to do? Is the chief minister aware of what is happening? Or is he just pushing the blame on his ministers and remaining silent, seeing the slow degradation of our beautiful Goa? The question is today, nature is hitting back and hitting back very badly. The posh bungalows, the posh areas so-called, which no Goan can afford. Nature, which I call God, has converted those posh prime localities, developed localities into water bodies where people cannot move out nor in. With respect to development and destruction, म्हाका दिसता गोंय हे पळय डेव्हलपमेंटा नांवान पळय एमकोड पळय ही आमचे गोंय पळय हेंच्या हातीन दिताय तेमकां पयलीं सद्याक ताका क्लासीक बसोवन वी नीड टू डिस्कस डिबेट एंड मेक देम अंडरस्टँड द डिफरन्स बिटवीन डेव्हलपमेंट एंड डिस्ट्रक्शन. हेका ते आनी समजणो होनाय हो मुद्दम कोताय ते हांव नको. दे आर गोईंग बियॉन्ड द गायडलायन्स एक्चुअली. देर आर हंड्रेड्स ऑफ गायडलायन्स. It is not that rules nahi nu, laws nahi nu, acts nahi nu. Everything is in place. But these people, they don't follow this. And here follow kona zal mudrich, engeli accountability घेवपाक सरकारो ना जाल्यार. जेन्ना accountability घेयना, these are the people who are having a free hand on everything. अरे हेच मनीस हे मंत्री बिंत्री म्हणटाय कोण स्टडी टुरांचे वयताय, कोण ब्राझीला वयताय, कोण सिंगापूर वयताय, कोण लंडन वयताय, जर्मनी वयताय. कितें स्टडी करून येताय ते म्हाका समजण मेळना आमकां. एट द कॉस्ट ऑफ माय टॅक्सीस. आयज आमकां नेचरान दाखोवन दिल्लें आसा ह्या पावसान की तुमी समज आपल्याक डिस्ट्रॉय करता जाल्यार आपूण तुमकां कसो डिस्ट्रॉय करतलो तो तुमी पळयात म्हणून. आयज आमी दीस रात व्हडले व्हडले प्रोजेक्टा खातीर डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हावजींग प्रोजेक्टाक लागून भायले बिल्डरांक सॅटिस्फाय करपाक, भायले लोक जे हांगसर प्रॉपर्टी घेवपाक सोदतात व्हडले व्हडले पयशेकार तांकां सॅटिस्फाय करपाक आयज आमी झाडां कापता, प्रोजेक्ट हाडटा. आयज जेन्ना पावस पडटा, उदक वयता, उदक कशें आडवयता, माती आडयता. आनी मातयेक कोण आडयता? झाडां आडयता. पूण आयज झाडांच ना जाल्यार हें उदक खंयच्या खंय पावपाक लागला. आयज आमी जी आमची एन्सेस्ट्रल ड्रेनेजीस आशिल्ल्यो, जावं माती जी एब्जॉर्ब करता, जी शेतां आशिल्लीं ती आयज आमी सगळीं पुरयल्या. आनी तेजेर आयज आमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटात. कोणा खातीर हाडटात? गोंयचें पॉप्युलेशन तितलेंच आसा पूण भायले लोकांक, ह्या बिल्डरांक आनी भायले लोकांक सॅटिस्फाय करपाक हाडटा. आयज खंय तरी हें थांबोवपाची आयज गरज आसा. आयज मदर नेचर जिका आमी म्हणटात तिका समज आयज आमी सांबाळून दवरली आनी स्पेशली गोंयांत जर आमी तिका सांबाळून दवरली जाल्यार फुडगे पिळगे खातीर कितें तरी उरतलें. नाजाल्यार जे भशेन कन्स्ट्रक्शनां येतात आनी जे भशेन आतां गोंयांत नॅचरल डिजास्टर जावपाक लागल्यात सगळ्याच बाबतींत, पावसाचेच न्ही, दर्याचे बाबतींत, पोल्युशना बाबतींत, ही म्हाका दिसता काळजेची गरज आसा, वेळाची गरज आसा की आमी नेचर सांबाळपाक जाय. गोंयांत आयज पावसाच्या दिसांनी आनी हो पावस भरपूर पडला आनी हितून वयता थिंगा लँडस्लायड्स पेडणे टू काणकोण रस्ते आमचे हायफाय रस्ते, सुपर हायवेज, पूण कितें सब स्टँडर्ड वर्क. हितून कोण रिस्पॉन्सिबल? हे टॅक्स पेयरांचे पयशे
हे पावसाच्या उदकान घातले हितून कोण रिस्पॉन्सिबल? हे कॉन्ट्रॅक्टर. आनी जे कमिशन घेतलां, कमिशन एजंट्स आहा पळय ते एक रिस्पॉन्सिबल हो सब स्टँडर्ड काम करपाक. आयज दूख दिसता सांगपाक, येयल्ल्या कोड्यान उदक भरलेल्या कोड्यान आहा, येयल्ल्या कोड्यान फ्लडीड जाल्ल्या कोड्यान आहा, जावं ती स्मार्ट सिटी, जावं ते नॅशनल हायवेज आनी खूंय तरी वच. हें केन्नाच हांव हें गोंयान हें पळोवंक नासलें. हें आतां ह्याच वर्सांनी पळोवपाक येता इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट. हें डेव्हलपमेंट केल्लें बाबा काबार करपाच्या उदकान. कोण एकलो सांगता तिन्या पावस हेवी जाला म्हणून. अरे बापया, पावस हेवी जावंक ना, तकली हेवी जाल्या तुमच्यो. हें कमिशनाक घेवन, हें पावर घेवन तुमी काबार केल्यात आमकां गोंयकारांक, आनी उरलां तें निसंडोन कोत्तात.